सर आयज सकाळीं आमकां कळोन येयलें की डॉक्टर केतन भाटेकर हांकां दुखत अशें मरण आयिल्लें आसा म्हणून. हाजेर तुमची कितें? एकदम धक्कादायक गोष्ट म्हाका सकाळीं सादारण 5 पयलीं कळ्ळी. आनी एक बरो कार्यकर्तो, बरे घरांतलो भुरगो डॉक्टर केतन भाटेकर हाका एक्सिडेंटल मरण आयलें. ते राती म्हजे म्हायती प्रमाणे दांडेलीच्यान 9:30 भायर सरिल्ले आनी अनमोड ह्या भागांत जेन्ना ते पावले तेन्ना तांकां लघवी खातीर सुतोवच जालो आनी त्या खातीर तो देंवलो. आनी देंवता आसतना ताच्या हातांतल्यान मोबायल, म्हाका जी घटना कळ्ळी, मोबायल हातांतल्यान पडलो आनी तो मोबायल काडपाक ताणें हात घालो, ताका कोणी तरी दंश केलो. आनी विदीन 15 मिनिट्स टू 20 मिनिट्स ताका कांयच करपाक म्हणजे तो हें लूज जालो. अशें ताजे बरोबर आशिल्ले बाब सुशांत, जे आमचे कार्यकर्ते, स्ट्रॉंग कार्यकर्ते, हांणी म्हाका जेन्ना सांगलें तेन्ना इट वॉज अ शॉक. कारण सादारण 1 तासाचो प्रवास करून ताका जेन्ना हाडलो तेन्ना सादारण मोले पावपाकूच तो बेशुद्ध जालो अशें म्हाका तांणी सांगलें. आनी इट वॉज अ रियली शॉकिंग. म्हणजे आमी मना सुद्दां करूं शकना की अशें आमच्या हातूंत घडूं शकता म्हणून. दुख्ख येदें व्हडलें दुख्ख की आय डोंट नो, कार्यकर्ते आसूं, आमी आसूं, आवय आनी बापूय आसूं. कारण आवय बापायक तो खूब मानतालो, प्रत्येक गोश्टींत सदांच सांगतालो आवय बापाय नंतर सदांच तुका मानता म्हणून आपूण. आनी हें सगळें पळयले नंतर म्हाका दिसता आपल्या आतां आपलें हें कांय ना, म्हणजे जें मरण आसा तें आपल्या हातांत ना. आनी एक धडधाकट मनीस जो सगळ्यांक म्हणजे मन पसून हेल्प करपाक मुखार आसतालो, तो आज आमच्यात ना. हें आमी म्हणजे मनांत सुद्दां दवरूं शकना. पूण खरेंच. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे आज शुक्रार सकाळीं फुडें हांव आनी तो सदांच महालक्ष्मी 7:15 पर्यंत देवळां अभिशेकाक वता. आनी गेली कित्येक वर्सभर जालें तो येता. हांव तर सामको म्हणजे ल्हानपणा पसून हें चालूच आसा. आनी 1 वर्स ताणें चालू केल्लें आनी दोगूय आमी सदांच 7, 7:30, 7:45 पर्यंत देवळां पावता. आनी सादारण 1 तास आमचो थंय एकामेका कडेन सामको बरें आसतात. पूण देवाच्या आशिर्वादान आमी सदांच मुखार वता. आनी अशा मनशाचें मरण अशें जावप हें म्हणजे ध्यानी सुद्दां कळना. त्या हेका लागूनच रातचो इमिजिएट आमी मुख्यमंत्र्याकूय फोन केलो. कारण म्हाका तें जमना जालें. कोणा तरी तें सांगपाक जाय अशें म्हाका दिसलें. आनी कोणाक सांगतलो? शेवट आपले वयर आसा त्या मनशाक फोन करप म्हणून हांवें मुख्यमंत्र्याक फोन केलो. राती 5 ताका उठयलो. म्हणजे न भूतो न भविष्य ती अशी गोश्ट आमच्या हातूंत आज घडली. खरेंच त्याच्या दुख्खांत सगळे कुटुंबाच्या, कार्यकर्त्याच्या, मुगो पक्षाच्या, काँग्रेसीच्या आसूं किंवा भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते, ताचे निकटवर्तीय जे ताका लागीं आशिल्ले, तांच्या दुख्खांत हांव मना पसून हें आसा. ताका इतल्यान मागता देवी महालक्ष्मी कडेन की ताका ताच्या आवय बापायक, ताच्या कुटुंबाक ही जें दुख्ख आसा तें पेलपाची शक्ती देवान दिवची आनी तांकां मुखार योग्य मार्गदर्शना खातीर तांकां आशिर्वाद दिवचे, इतलेंच हांव मागूं शकता. कारण हांव सुद्दां इट इज सो शॉक दॅट आय कॅनॉट इवन स्पीक अशें म्हजी परिस्थिती आसा. आनी त्या खातीर सकाळीं निश्चय केलो की जें कितें आमी करताले तें हांव सुद्दां त्याच ड्रेसान आसा. मना पसून धिरान लक्ष हें गेलें की ना, जें कितें आमी करताले तें देवळां वचून करून त्या नंतर फुडल्यो गोश्टी चालू करच्यो अश्यो. पूण तुमी आयिल्ल्या कारणान तुमकां हांगा रावचें पडटा म्हणून हांवें हो पयलींच तुमकां स्टेटमेंट दिलो. परत एकदां ह्या ताच्या हाका देवान म्हणजे आय कांट स्पीक सांगलें, आय कांट स्पीक म्हणून.
देवान सगळ्यांक शक्ती दिवची, ताच्या आवयक बापायक शक्ती दिवची, भावांक भयणीक सगळ्यांक शक्ती दिवचे दुःख पेडण्या खातीर आनी तांचेर आशिर्वाद दिवचो, इतलेंच हांव उलोवंक शकता. तुमकां सदांच तेणें गुरुस्थानीच उलयलें पळय. सांगलें हांवें तुका, आवय बापाय नंतर तो जर कोणा मागतालो तो सदांच उलयतालो आनी उलयतालो. खूब लोक उलयना पूण तो सरळ सगळ्यां कडेन उलयता. म्हजे कडेन उलयतालो, मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतालो, म्हजे कलीग कॅबिनेट मिनिस्टर आसा तांचे कडेन उलयतालो, आमच्या कार्यकर्त्यां कडेन उलयतालो. पूण जें देवाच्या मनांत आसा तें आमी कांय करूं शकना. हें आज आमकां सिद्ध जालें आनी परत एकदां तेंच्या आत्म्याक शांती लाभो इतलेंच हांव ह्या वेळार म्हणटा.